क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां हांव वंदन करते आसा. मोगाच्यानो, आज आमी थोडो वेळ देवाचें उतर आमी ध्यान करया. ध्यान करचे पयलें एक कंतार सांगून आमी उतराद्वारे आमी मागणें करया. निमाणें येया आमी सांगाता मेळून देवाक आराधना स्तुती करया. आमच्या मदें सिस्टर रश्मी आसा भयण, ते तुमकां आराधनेन चलयता. तीन वासुया तो बरो सोम्याक तीन वासुया तो बरो सोम्याक तीन वासुया तो बरो मोगा परिमितासु करो सोम्याक तीन वासुया तो बरो सोम्याक तीन वासुया तो बरो सोम्याक तीन वासुया तो बरो मोगा परिमितासु करो तीन वास्तुलो सोम्या सर्वै काळी सर्गींचे बापा तुका आमी अर्घ दिते आसा. तूं जावन आसाय बरो देव, तूं जावन आसाय आमचो बाप आनी तूं जावन आसाय आमचो सोमी. हर एक घडये हर एक वेळार तूं आमकां सांबाळटाय, तूं आमकां राखताय,
आमचो मोग करताय. देखून आमी तुका अर्घ दिते आसा. मंगळ सर्गेचे बाप्पा, जो कोण ह्या वेळार युट्यूबर, फेसबुकार कोण तुझे उतर आयकती आसा, आत्मीक संवसारांत टायम आनी अंतर ना सोम्या. तुझे दोळे हर एकल्यांक पळयती आसात. तूं हर एकल्याचो मोग करताय. हर एकल्यांक तूं बुजवण दिताय. हर एकल्यांक तूं राखताय. हर एकल्यांचे काळजाचे दोळे ते परजोळीत जावन आनी तुजो मोग तांकां पळोवंक तूं कुमूक कर म्हूण आमी तुज्या लागीं प्रार्थना करते आसा. पवित्र आत्म्या, तूं आमकां सोलोन व्हरताय. तूं आमकां सांबाळटाय. जेजूच्या नांवान आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो, देवाचें उतर सांगता फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रान 4 अध्यायांत 6 वळीन, खंयच्याय विशयान खंत करिनाकात. खंयच्याय विशयान खंत करिनाकात. जें कितें तुमकां जाय सर्व विशयांत देवा मुखार मागणें कर, देवाक थिळचिया म्हण देवाचें उतर सांगता. मोगाचेनो, ही खंत म्हणली जवसरान घालची एक फोटो. तुमच्या भविष्या विशयान, तुमच्या भुरग्यां विशयान, पाल्यांच्या विशयान, तुज्या भलायके विशयान, ह्या भुरग्यांच्या शिकपा विशयान, तुमच्या कामा विशयान, ह्या पयशा विशयान, ह्या खंयच्याय तुमच्या एका संबंदा विशयान तुमी खंत करची म्हळ्यार जवसरान ती घालची एक फोटो. देवाचें उतर सांगता, जेजू सांगता, तुमी खंत कर. तुमचो एक केस मणी काळो आनी धवो करूंक जाता. मोगाचेनो, खंत म्हळ्यार आत्मीक संवसारान जवसरान उलोवचें. आमकां स्वाभावीक संवसारांत खाली आमकां आलोचना येतात. आमी चिंता ते आमकां येवचे आलोचने ते आमचेच आलोचने म्हणून आमी ध्यान करता. जवसराचे पोटी ध्यान करचें जावन आसा ही खंत. ताच्या बदलाक देवाचें उतर म्हळ्यार मोगाचेनो, आत्मीक संवसारान देव आमच्या कडेन उलयता. आमकां आमी ते ध्यान करतना ते आलोचने जातात आनी आमच्या आत्म्यान ते घटाय दितात, स्ट्रेंथ दितात, बळ दितात. आनी तशेंच आमचो आत्मो केदाळाय संतोशान आसता. आनी देव तुज्या सांगत आसा, देव तुज्या थंय येता म्हणल्यार एक कॉन्फिडन्स तुका येता. देखून जेजून केदाळाय सांगलां, खंत करिनाका, खंत करिनाका. मोगाचेनो, पळया ती सुकणी ती गळानान, तरी पूण सर्गीचो बाप तांकां पोसता. सलमाव रायाच्या रावळेरांत मुस्ते एक सोबाय आसली, मुस्ते एक ते वैभव आसलो. आज फुलची फुलां सांजे भितर ती रान्नीक वच्या फुलांक देव इतली एक बरी सोबाय दिता जाल्यार ताचे कितले वर्ते तुमी जावन आसात. कितले वर्ते मोपान तो तुका आनी म्हाका न्हेसोवचो नांगी. देवाचें उतर सांगता. देखून ह्या सगळ्या संगतीक तुमी खंत करची. ते बायबल सांगता ते आज्ञानी म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. आमी पळयता मातेवच्या शुभ वर्तमानांत 6 अध्यायान 30 आनी 2 वळेन. मातेवच्या शुभ वर्तमानांत 6 अध्यायांत 33 वचनांत सांगता, पयले देवाचो राज आनी ताची नीत सोदा, हाच्या उपरांत सगळें तुमकां मेळटलें. देवाचो राज आनी ताची नीत. ताचें नीत म्हळ्यार मोगाचें ताचें नेचर. 2000 वर्सां पयलीं जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. तो जेजू
सर्गार आसलो महिमेच्या पदवेन तो जियेतलो देवदूत ताका आराधन करतले सक्कड संसार ताच्या मारिफात जाल्लो पळोवचो संसार पळयनातलो संसार सूर्यो चंद्र अंतराळां तसली सकड नेकेत्रां रूख झाडां सुकणी दर्यो आनी तांचो असली मसली हर एक देवान जेजू मुखांतर क्रिएट केल्ले आनी तो जेजू जावन आसा देवाचें उतर पवित्र सांगता हर एक देवान क्रिएट केल्ले आमी पळयता जेजू मुखांतर आनी जेजू देवाची जाणवाय जावन आसा जेजू देवाची न्हीद जावन आसा जेजू देवाची सुडका जावन आसा जेजू जावन आसा देवाचें एक सायंटिफिकेशन म्हणजे शुद्धीकरण नितळाय ते जावन आसा तो जेजू आपली महिमेची पदवी सोडून हांव पळयता फिलिपकारां बरयल्या पत्रांत 2 अध्यायान 7, 8, 9 वळींत जावन आमी वाचूंक गेले आमकां मेळटा वचनांत तो आपल्या महिमेची पदवी देवाक सरी समान म्हणली पदवी सोडटा म्हणून चिंतनासतना गुलामाचें रूप घेवन येवन तो एक मनीस जालो आनी मनशान आपल्या कुडींत केल्ल्या पातकां खातीर तोय आपली कूड घेवन येवन त्या कुडींत त्या पातकाक ताणें फारीक फोण दिलें आमच्या बदलाक आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन तो कालवारच्या कुर्सार मेलो म्हजेर आनी तुजेर आसले पाताक म्हजेर आनी तुजेर आसले हर एक तो शिराप म्हजेर आनी तुजेर आसले ते हर एक जजमेंट तीर्प जेजू क्रिस्तान मनीस जावन येवन देव मनीस जालो आनी ताणें ताच्या कुडीर घेतले म्हज्यान कसलो मोग तो ताणें कुडीर घेतले म्हज्या बदलाक तो मेलो हांवें वचत जाल्ले हेमखोंडाक तो गेलो आनी हेमखोंडान ताका दर दवरूंक जाल्लें ना तिसरे दिसा तो मेल्ल्या मदीं जावन उठलो म्हणून सांगतात तुमी सतमंतां सांगतात रायट तो मेल्ल्या मदीं देवलो आनी मेल्ल्या मदीं जावन तो उठलो म्हणून रायट तिसरे दिसा तो उठलो मगो न्हू जें कितें देवान क्रिस्तांतें जें कितें काम केलां जें कितें फिनिश काम केलां केदां आमच्या काळजांत आमी पाती येता काळीज म्हळ्यार मोगाचें न्हू मांसाचें काळीज न्ही काळीज म्हळ्यार आमचो आत्मो केदां आमच्या आत्म्यांत आमी पाती येता आमकां नीत लभता म्हूण देवाचें उतर सांगता नीत म्हळ्यार देवाचें डिवायन नेचर देवाचो दैवीक स्वभाव देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्यांत एक जाता आमचो आत्मो परत्यान जल्मता आनी तोंडांत आमी अनाउन्स करता प्रगट करता जेजूत म्हजो सोमी म्हळें जाल्यार बायबल सांगता तुका सुडका लागली तुका सुडका लाभली आनी देवाचो पवित्र आत्मो येवन तुजे थंय वस्ती करता आनी तो तुजे थंय जियेता देखून तुवें आज चिंतूंक जाय तुवें मेडिटेट करूंक जाय ध्यान करूंक जाय देवान तुका क्रिस्तांतें कितें केलां म्हणून तूं क्रिस्तांतें कोण जावन आसाय तुका क्रिस्तांतें तुका कालें दिलां म्हूण हें आमी ध्यान करचेंत देवाचें उतर आनी सत आमी ध्यान करचें केदां आमी सत आमी ध्यान करता सत आमी आलोचन करता तेन्ना आमचे काळजांत देवाचो उजवाड प्रकाशीत जाता मगोचें न्हू ती कंद धांवता जर तर तुमी नानाची मिडिया सोशल मिडिया या फेसबूक व्हॉट्सअप हाच्या मुखांतर तुमी नाका जाल्ले पुरो पोटी खबरो तुमी आयकशात जाल्यार कंटिन्यू जावन तुमी ध्यान करशात जाल्यार तुमच्या काळजांत बे स्टार्ट जाता मगोचें न्हू बे म्हणलें जावन आसा ताचें नांव जवसार बे म्हणलें जावन आसा जवसार देव जावन आसा मोग देखून पवित्र पुस्तकांत सांगता जुवांच्या पत्रांत 4 अध्यायान 17 वळीन आनी 18 वळीन संपूर्ण मोग आमकां संपूर्ण बेयातावन सुडका दिता खंयसर उजवाड आसा तें काळोखाक जागो ना खंयसर भलायकी आसा तें पिडेक जागो ना आनी देव जावन आसा भलायकी देव जावन आसा उजवाड देव जावन आसा मोग केदां आमी ध्यान करता सत गजल मगोचें न्हू आमच्या भितर जावन तो उजवाड प्रकाशीत जाता मगोचें न्हू आज तुमकां हांव सांगता कंत करनाकात भुरग्यां विशयांत कंत करनाकात फाल्यां कालें जाता म्हणलें कंत करनाकात म्हजें भविश्य कालें फाल्यां म्हजें कितें भुरग्यांचें भविश्य कंत करनाकात देव तुमचो मोग करता मगोचें तुमकां गोत्त आसा पोरण्या तेस्तामेंटान न्यू तेस्तामेंटान आमी पळोवंक गेल्यार
हर एक पटी देवदूत कोणाकी विजिट करता जाल्यार तू एक उतर सांगता, भियेनाका, भियेनाका. मोरयेक तो दिश्टी पडलो गब्रिएल दूत, मोरये भियेनाका. जकारिया दिश्टी पडलो सांगू नको, भियेनाका, भियेनाका. जेजू दिश्टी पडलो, भियेनाका. समाधान तुमचे ते आसूं. मोगच्यानो देव समाधान कारण, भियाक कारण नाही. जर तर देव ताणें पवित्र पुस्तकांत सुमार एक 330 आनी 360 आनी 5 पटी बरयलां, भियेनाका, भियेनाका, भियेनाका. मोगच्यानो तूं भियेती आसा गी, काळोखाचें बेदुका आसा गी, ह्या पिढीचें बेदुका आसा गी, फाल्यांचें बेदुका आसा गी. जेजू म्हणटा, भियेनाका, हांव तुजे वांगडा आसा. हांव तुका केदींच तुका सोडिना आनी हांव तुका सांडिना. हांवें तुजो मोग केला. मोगच्यानो आज तुमी ध्यान करा देवाचो मोग. पवित्र पुस्तकांत देव म्हज्या पक्षाक आसा जाल्यार म्हाका विरोध कोण? रायट. देव तुमच्या सांगात आसता जाल्यार तुमकां विरोध कोण? तरी देव तुमच्या सांगाता सदांच आसता. तुम्ही देवाचें उतर काल सांगता तें ध्यान करा. मोगच्यानो देवाचें उतर तें जिवे जावन आसा, तें क्रियात्मक जावन आसा, तें काम करता. देवाचें उतर म्हळ्यार ती इंटेलेक्च्युअल नॉलेज न्हय. देवाचें उतर जावन आसा आत्मो आनी जीव. जेजू एक दीस सांगलो, म्हजें रगत आनी म्हजें मांस केल्ल्या करी तुमचें तें जीव ना म्हणून. जेजूचे थोडे सिसा आसले, ते सांगा लागले, हें बारीक कठीण बोधन जावन आसा, हें कोणा समजता. थोड्यांचे प्रॉब्लेम काले म्हळ्यार जर तर देवाचें उतर तांकां समजना जाल्यार संवसाराक समजना म्हणटा आनी जेंचें. तशें न्ही. तुका समजना जाल्यार समजोवचा म्हणसर वेट कर. देवाचो आत्मो तुका पुरो समजणी दिता. तुका समजणी ना जाल्यार कोणाकी समजना म्हण चिंती नाका. जेजूचे सिसा आसले, ते सांगले, हें कोणा समजत म्हणून. जेजू म्हणालो, जीव दिता आत्मो कूड कोणच्याक उपकार ना. हांवें उलयली उतरां आत्मो आनी जीव जावन आसात. हांव पळयता जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या अध्यायान 60 आनी 3ऱ्या वळींत हांव पळयता, 3ऱ्या वचनांत, 6ನೇ अध्याय 63ನೇ वचनांत, 6व्या अध्यायांत 60 आनी 3ऱ्या वचनांत पळयता. जेजू सांगता, हांवें उलयली उतरां आत्मो आनी जीव जावन आसात. लायफ अँड देअर स्पिरीट. ते आत्म्याक जीव दिता. हर एक वर्ड तुमी आयकूंक म्हळ्यार तुमच्या आत्म्याक देवाचो जीव वर्गावण जाता, म्हळ्यार पंप जाता. तुमचो आत्मो स्ट्रेंथन जाता, तुमचो आत्मो स्ट्रॉंग जाता, एनर्जायज जाता. तुमच्या भितर आसले भंय धांवता, तुमच्या भितर आसली खवजणी धांवता, तुमच्या भितर आसले डिस्करेजमेंट धांवता. तुम्ही स्ट्रेंथन जाता, तुम्ही स्ट्रॉंग जातात. मग हांव तुमकां एनकरेज करते आसा. खंय जावन तुमी वॉच करते आसा. कंत करनाकात. जावं पुरो संवसारांत कितेंय घडते आसा, भियेनाकात. जेजून आमकां उतर सांगला. तुमी वाचूंक गेल्यार तुमकां मेळटा. मोगाच्यान मातेवच्या शुभ वर्तमानांत 20 आनी 4 अध्यायांत आनी 6व्या वळींत हांव पळयता, 4, 5, 6 वचनांत आमकां पळोवंक गेल्यार मेळटा. झगडी जातली, भुंयकांपी जातल्यो, दुखोळ पडटल्यो, म्हणल्यार तुमी खबरो आयकूंक तुमकां मेळटले. भियेनातल्या बरी तुमच्या काळीज तुमी सांबाळा. भियेनाकात. मोगाच्यानो जेजून हरियेपटी सांगला, भियेनाकात. तुमी भियोवच्यो म्हळ्यार जेवसाराक तुमी दारां उक्ती करून दिवची ये म्हणून. ताकाच जेजून म्हळें, भियेनाकात. देखून देवाचें उतर आयका. देवाचें उतर तुमकां बावडत दिता. बावडते जाल्यार तुमी कालें करीचे. रोमा घरा बरयल्ल्या 10व्या अध्यायांत 17 वळी सांगता, देवाचें उतर आयकल्ले नेमती, आयकल्ले नेमती, आयकल्ले नेमती बावडत येता. तरी कंत हे जाल्यार आनी बे जाल्यार कालें करीचे. तुमी संवसाराचे पोट्यो, संवसाराचे पोटी न्यूसां तुमी कितले आयकतात, आयकतात, आयकतात. फास्ट कंत येता, ताचे वर बे येता. मागीर तुमी कालाक भियेतात, तेंतू तुमचें तें मॅनिफेस्ट जाता तुमच्या बोवार. मोगाच्यानो फुटी खबरो आयकनाकात.
जर तर जेवसरान तुमच्या जिवितांत तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत काम करीत जाल्यार तुमी मस्त पोटी आयकाचे. कितले तुमी पोटी आयकतात तितले ते काम करतात. कितले तुमी सत आयकतात, देवाचें उतर आयकतात. देवाक तुमी दार ओपन करून दितात. म्हज्या घरांत काम कर, म्हज्या भुरग्यांत काम कर, म्हज्या गोवांत काम कर, म्हज्या बिझनसांत काम कर, म्हज्या कुटुंबांत काम कर म्हणून तुमी दारां उक्ती करून दितात. मगचनो देखून देवाचें उतर चड आनी चड आयका. जें कितें हांवें मॅसेज प्रीच केल्या ती परतून आयका. कितले तुमी आयकतात तुमचें तें इम्पार्टेशन जाता. इम्पार्टेशन म्हळ्यार वर्गावणें, म्हळ्यार देवाचें उतर तुमच्या भितर रिकता. देवाचो आत्मो आनी देवाचो जीव तुमच्या भितर तो काम करता. खंत ऑटोमॅटीक धांवता. तुमी खंत देवाचें म्हणून तुमी आंग पिंटेचें म्हूण ना. खंत देवाचें जाल्यार तुमी देवाचें उतर आयकाचें. मुखाचेर काळो कोसाचें जाल्यार तुमी आंग पिंटेल्ल्यान काळो कोसना. काळाक गळी दिल्ल्यान तुमी काळो कोसना. काळो कोसून म्हण रडल्यार काळो कोसना. काळो कोस जाल्यार लायट येयचे. लायट येयलो म्हणटा काळो कोता. काळोखाक नेलें ना, अस्तित्व ना. खंय काळोख आसता म्हळ्यार खंय उजवाड ना ते काळोख आसता. खंय उजवाड ना थंय काळोख आसता. खंय भलायकी ना ते पिडा आसता. खंय समाधान ना ते डिप्रेशन आसता. आनी समाधान कोण जावन आसा? जेजू जावन आसा समाधान. भलायकी कोण जावन आसा? जेजू जावन आसा भलायकी. कोण उजवाड जावन आसा? जेजू म्हणटा हांव जावन आसा उजवाड जावन आसा. म्हाका जर तर देवाचें उतर तुमी आयकतात तुमचें ती उजवाड येता. केन्ना तुमी देवाचें उतर आयकतात तुमचें ती भलायकी येता. केन्ना तुमी देवाचें उतर आयकतात तुमचें ती समाधान येता. कित्याक जेजून म्हळें हांवें दिवचें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना. म्हाका सगळो दीस खंत कर न्हू उस्कोरो न्हू रावा नाका. ताच्या बदलाक सारकें देवाचें उतर आयका. पवित्र पुस्तक वाचून स्टार्ट करा. समजना जाल्यार वाचा. तुमकां समजोवच्या टायमार समजतलें. म्हाका देव खालत्यांक तो वयर काडटा. भियेनाकात. म्हाका हांव तुमकां एनकरेज करता. येदोळ म्हणसर तुमी जेजूक तुमच्या काळजान तुमी स्विकार करूं ना जाल्यार हो रायट टायम जावन आसा. जेजूक तुमच्या काळजांत आपया. तुमची हरी एक पातकां, तुमची हरी एक शिराप, हरी एक ताणें कलवरीच्या कुर्सार वयल्यात. तो तुमच्या खातीर कलवरीच्या कुर्सार मेला. ताका पुरलो तिसरेचो जिवान जालो. केदाळ तूं देवान केल्लें ए फिनिश्ड वर्क. केदाळ तुज्या हार्टान तो पाती येताय. तुज्या काळजान तो पाती येताय. तुजे अपराध परिहार जावन तुका सुडका लाभली म्हणून पळय तुका सांगता. तुका सुडका लाभली. सल्वेशन इज ए फ्री गिफ्ट. सल्वेशन इज अ फ्री गिफ्ट. तुवें खंयचेंय काम कर, तुवें कितेंय क्रिये कर तें तुका मेळिल्लें न्ही. इट इज ए फ्री गिफ्ट फ्रॉम गॉड. देवा जावन उचितार्थ तें देणें जावन आसा. हांव तुमच्या खातीर प्रार्थना करता. तुमच्या काळजान जेजूक आपया. तो तुमच्या काळजान वस्ती करता. हांवें मागणें शिकयता तें म्हजे वटू सांगा. मोगळा सर्गीच्या बापा, तुवें म्हजो मोग केलाय आनी तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीत तुवें धाडलोय. हांव पाती येता. तो म्हज्या खातीर कुर्सार मेलो. म्हज्या खातीर ताका पुरलो. म्हज्या खातीर तो तिसरेच जिवन जाला. हांव म्हज्या काळजांत हांव पाती येता आनी तोंडांत जावन हांव उसारता. जेजूच म्हजो स्वामी. जेजू तुवें बसयल्लो पवित्र आत्मो म्हजेर तूं धाड. हांव बावडटान ताका स्विकार करता. Fill me with your Holy Spirit. Thank you, Lord, your Holy Spirit. In Jesus' name. मोगाच्या न्हू एका तोळा तुमच्या कुडींत कितें पिडा आसा, कितें आसा, तुमकां न्हीद पडना, या कितें तुमकां गुमटी दूख कितें आसा तें तुमचो हात दवरा. हांव तुमच्या खातीर मागणें करता. मोगाच्या न्हू देवाच्या आत्म्याक नो टायम नो डिस्टन्स. आदले फावटी हांवें मॅसेज प्रीच केल्ली. म्हाका मस्त टेस्टमनी आयली. हिलींग जाल्ले टेस्टमनी आयले. तुमकां खंय किडनीन दूख आसा, खंय दूख आसा, जस्ट तुमचो हात धरा. देवाचो आत्मो सदां तुमच्या सांगात आसा. थँक्यू. मंगळ सर्गीचे बापा, कोण सक्कड वॉच करनासात ह्या कार्यक्रम तांच्या वस्तू हांव प्रे करते आसा. तांचो आत्मो, ताचो प्राण, इमोशन तुज्या कंट्रोलांत तूं काड घे म्हणून हांव प्रार्थना करते. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान
हांव अधिकार चलयती आसा हर एका पिडेचेर. तकली पडापड, मायग्रेन, गुमटी दूख, न्हिदेचे समस्ये, पाठ दूख, पेंकट दूख, गर्भकोशाचे समस्ये, हार्टाचे समस्ये, अस्थमा, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, अलर्जी, स्किन डिसीज, हाडांची पिडा, गांठी दूख, हर एक जेजूच्या नावान आज्ञाप करत्या येतोळ्या कुडी सुटून भायर वचून जेजूच्या नावान I command you, live it in the name of Jesus. Lord, I release your healing, oh God. तुझे गुण तुमचे सकत तांचेर देवून येवद म्हणून हांव प्रार्थना करत्या. बाबा कोणाक राती न्हीद येना तांकां बरी न्हीद येवन म्हणून हांव प्रार्थना करत्या. हर एक न्हिदेक अडकळ करचे ते demons, I command you, live it in the name of Jesus. Asthma, come out in the name of Jesus. You cancer, die in the name of Jesus. Spirit of death and suicide, I break your power in the name of Jesus. Kidney infection, be healed right now in the name of Jesus. All kinds of infection, I destroy it by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Thank you, Lord, anointing. Thank you, Lord, freedom, oh God. बाबा तुझे गुण तुझे सकत तुवें देवयलाय देखून हांव तुका अर्गायता. हे मागता बापा तुझे पुत्र जेजूच्या नांवान. Amen. मुगाच्यान तुमकां कितें करूंक जायना तें करा. तुमची बॉडी चेक करा. You will see the miracle. मोगाच्यानो जेजू तुमचो मोग करता. कंटिन्यू जावन कोंकणी मेसेज तुमी आयका. आमचे यूट्यूब चॅनल आसा वर्ड ऑफ विक्टरी चर्च इंडिया, रोशन राजेश लोबो. तुमी गेल्यार मेळटा. तुमी सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार आज सबस्क्रायब करा. तुमकां नोटिफिकेशन येता मेसेज गेली म्हणटे. मोगाच्यानो कंटिन्यू वॉच करा. कंटिन्यू देवाची उतर आयकून संतोष पावा. जेजू तुमचो मस्त मोग करता. Okay, you're blessed. Amen.